तेंच्यांनी बोंगले हुंयचे पयशांनी बांदले पळय ते आनी तेंची सारके लिस्ट करून एंटी करप्शन ब्युरोक दिवपाक जाय कित्याक हे NGO म्हणटा आपूण NGOच्या नांवान हे पयशे उखलता आनी बरें काम जे आमी हिंगा केला ब्युटिफिकेशन तेचेर आड घालपाक हिंगा येयले हे शिकल्या पळय ते शाळेक ही जी शाळा ती बांदोडकराचे म्हणून इसरले तांकां शिक्षण सारकें मेळोंक ना अशें म्हाका दिसता आहात थोडे आहले लोक कितें म्हणटले तांकां काय करपाक जायना आमकां वी आर इन अ डेमोक्रेसी बांदोडकराचे लिगसी फुडें वतना हांव इतलोच सांगता गोंयकारांक की तेणें आयज गोंयकारांक वाट दाखयल्ली आहा एक आनी ही वाट आमी चलपाक जाय आनी ही वाट चलतना हांव आशिर्वाद मागता बांदोडकराचो आमचेर स्पेशली म्हाजेर की तेणें म्हाका सारको ह्या फुडें मार्ग दाखोवचो म्हणून खंयच्यान वचपाचें पळय तें कित्याक आयज गोंयाक सगळे लोक घुस्पल्ल्या खबर ना खंय धांवपाचें पळय तें लिडराकूच खबर ना खंय वचपाचें पळय तें अशें जाल्लें आहा परतून परतून इलेक्शनां येता गोंयांत लिडरूच म्हणटा की आपल्याक खबर ना आपूण खंय आहा पळय तो धांवया म्हणटा खंय रुलींग आहा थिंगा धांवया खंय पयशे आहा थिंगा धांवया अशें चल्लेलें आहा म्हाका दिसता खंय तरी आमी चुकीचो मार्गान येवंक सोदता इन द नेम ऑफ NGO हांकां लोक केन्ना धाडचे ना तुमचें मन पयलें साफ करा तुमी जो तर बरें थिंकिंगान फुडें येता बरें विचारान फुडें येता तुमकां लोक फुडें काडटले इतलेंच सांगता देव बरें करूं म्हणटा भाऊसाहेब बांदोडकराचो आशिर्वाद गोंयचेर सदांच आसतलो खाली लोकांची मनां कोणाची जी भ्रश्ट जाल्ली आहा ती सारकी जावची आनी नीट मार्गान चलचे आनी पावरा फाटल्यान धांवचें न्हू म्हणटा हांव स्पेशली लिडरांनी आनी गोंयचेर एक समस्या हाडची न्हू की परतून परतून इलेक्शनां आनी परतून परतून ते पावरा फाटल्यान धांवचे न्हू लोक तुमकां तुमचो जागो दाखयतलो इतलेंच सांगता थँक्यू देव बरें करूं येवंक सोदता इन द नेम ऑफ NGO हांकां लोक केन्ना धाडचे ना तुमचें मन पयलें साफ करा तुमी जो तर बरें थिंकिंगान फुडें येता बरें विचारान फुडें येता तुमकां लोक फुडें काडटले इतलेंच सांगता देव बरें करूं म्हणटा भाऊसाहेब बांदोडकराचो आशिर्वाद गोंयचेर सदांच आसतलो खाली लोकांची मनां कोणाची जी भ्रश्ट जाल्ली आहा ती सारकी जावची आनी नीट मार्गान चलचे आनी पावरा फाटल्यान धांवचें न्हू म्हणटा हांव स्पेशली लिडरांनी आनी गोंयचेर एक समस्या हाडची न्हू की परतून परतून इलेक्शनां आनी परतून परतून ते पावरा फाटल्यान धांवचे न्हू लोक तुमकां तुमचो जागो दाखयतलो इतलेंच सांगता थँक्यू देव बरें करूं Video journalist Prakash Gadekar from MAPSA for HCN.